हिजकेल 10 आवेसूर तेन्ना दर्शनांत हांवें अशें देखलें, केरुबींच्या माथ्या वयर आसलेल्या बोबदाचेर निरत्ना भाशेन कितें आसलें तें एक सिंहासन दिसतालें। तेन्ना ताणें सोणी वस्त्रां न्हेसलेलो आसलो त्या दादल्याक म्हणे, केरुबी पोंदच्यान आसात त्या चाकरां मदें भितर वच, केरुबी मदें आसलोले मूठभर जळते इंगळे घे आनी ते शाराचेर शिंपडाय। तो भितर गेलो आनी हांव ताका पळयत रावलो। तो दादलो भितर गेलो तेन्ना ते केरुबी देव मंदिराच्या उजव्याक आसले आनी भितरले आंगण एका कुपान भरलोलें। केरुबी वयर थावन सर्वेस्पराची महिमा उडली आनी देव मंदिराच्या उमऱ्या वाटेन गेली। देव मंदिर त्या कुपान भरलें आनी तें आंगण सर्वेस्पराचे महिमेच्या परजोडान भरोन आयलें। केरुबींच्या पाकट्यांचो आवाज भायल्या आंगणांत पुर्यान आयकूं येतालो। सर्पद्वेदार देव उलयता तेन्ना ताचो ताळो घासता तसोच तो आवाज आसलो। सोणी वस्त्रां न्हेसून आसलो ताका ताणें असो हुकूम घालो, रोदां मदलो केरुबी मदलो उजो घे। तेन्ना तो दादलो भितर गेलो आनी एका रोदा लागीं उबो रावलो। केरुबींतल्या एकल्यान केरुबी मदें आसलोल्या उज्या वाटेन आपलो हात विस्तारलो, थोडो उजो घेतलो आनी सोणी वस्त्रां न्हेसून आसलेल्या दादल्याच्या हातांत तो घालो। तो उजो घेवन तो नव्यान भायर सरलो। केरुबीच्या पाकट्या खाल कितें दिश्टी पडलें तें मनशाचो हात दिसतालें। हांवें पळयलें आनी केरुबीचे कुशीक 4 रोदां आसलोलीं। एका केरुबीचे कुशीक एक रोद आनी तीं रोदां चंद्रकांताच्या चकचका भाशेन दिसतालीं। 4य रोदांचो आकार एकूच आसलो। एका रोदा भितर दुसरें एक रोद दिसतालें। 4य दिशांतले खंयचे दिशेंत ते फुडें गेले जाल्यार तांकां हे आनी ते वाटेन वळची गरज नासली, पूण जे वाटेन तांची तकली वळोन आसली ते वाटेन ते फुडें वेताले। फुडें वेताना ते वळो नासले आनी तांच्या आख्या आंगाक, तांच्या पाटींक, तांच्या हातांक, तांच्या पाकट्यांक आनी तांच्या चाकांक सगल्या वाटांनी दोळे आसले। चौगांच्याय रोदांक म्हज्यान आयकूंक येता तशें त्या रोदांचें सादोन अशें नांव दिलें। एकेकाक 4 तोंडां आसलीं। पयल्याक एका केरुबीचें तोंड, दुसऱ्याक एका मनशाचें तोंड, तिसऱ्याक एका शिवाचें तोंड आनी चवथ्याक एका गरुडाचें तोंड। केरुबी उठले, ह्योच त्यो जिव्यो रचना हांवें केबार नदी लागीं देखलेल्यो त्यो। जेन्ना केरुबी खंयचेय वाटेन फुडें वेताले तेन्ना तांचे कुशीक रोदांय वेतालीं आनी जेन्ना केरुबी जमनी वेले उडून वचूंक आपले पाकटे उबारताले तेन्ना तांचे कुशीक रोदां तांचे बराबर वचनासतना रावनासलीं।
ते थांबताले तेन्ना ही थांबताली, ते उठ्ठाले तेन्ना तांचे बरोबर ही उठ्ठाली, कित्याक केरोबीचो आत्मो तांचे भितर आसलो. सर्वेस्पराची मोहिमा देव मंदिर सांडून वेता. तेन्ना देव मंदिराच्या उमऱ्यार थावन सर्वेस्पराची मोहिमा भायर सरली आनी केरोबी वयर थांबली. हांव पळयता आसतना हे आपले पाखटे उबारून जमनी वेले उडले आनी चाकां तांचे कुशीकूच आसली. सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या उदेंतेच्या दारवंट्याच्या प्रवेशा लागीं ते थांबले. वयल्यान इस्रायलाच्या देवाची मोहिमा तांचेर आसली. केबार नदी लागीं इस्रायलाच्या देवा सकला हांवें देखलोली हीच ती जिवी मोहिमा. ते केरोबी म्हूण हांव जाणो आसलो. एकल्याक 4 तोंडां आसलीं आनी 4 पाखटे, आनी तांच्या पाखट्यां खाल मनशाचे हात आसले. केबार नदी लागीं हांवें देखलोली त्या तोंडां सारकीं हांचीं तोंडां आसलीं. एकलो नीट फुडें वेतालो. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.